सावड्डेच्यान काल्या वयतात ते रस्ते सारके झिगझेग आहा, रस्ते मातशे नॅरोय आसा. ताका लागून आयज हांव आयल्लो, आमचो पंचायत मेंबर पसून आसा आमचो, बाकी तुमी आसता सगळ्यांत, ते हांव पंचायतीक लॅटर करूंक सोदता की हांगा दोनी वाटेंतल्यान रस्ते येता वयता तांकां कांय दिसना. सो ताका एक इन्स्टॉलेशन ऑफ मिरर तांकां लॅटर करतलो. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Main Kodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. So, जाने करूं कि ते दोनी हाटेलें गाड़ी आता ते दिसतले. आता पुलिस दल ना अंगसर कितके कव रस्ते हा सारके, दोनी जर गाड़ी जर फास ही जाले तेंका काय दिसचे ना ते, आणि ॲक्सिडेंट जाऊ शकता, दुर्घटना जाऊ शकता. ताका लागून हांव माझ्या स्टाफाक घेऊन येलो इन्स्पेक्शन करपाक. आणि हांवें पळयलें की खुबशे जाग्यार अशें एक मिरर घालपाक आहा बाय हायर ऑथॉरिटी, बाकीचे ऑथॉरिटी आहा, सिवीक बॉडी आहा, तांकां हांव लॅटर करतलो. सर, खुबश्यो जाणांच्यो कंप्लेनी पंचायती येता आनी सरपंचाच्या मार्गदर्शना खाली हांव हांगा मुद्दाम आयल्लो आनी आमचे पी आय कोळेकर साहेब आयले की मेन इशू म्हळ्यार कितें जाता, हांगासर एक टर्न आसा आनी इतके डेंजरस टर्न आहा, खुबशे ॲक्सिडेंट हांगा जाल्ले आसा आनी एक रिक्वेस्ट तेणें आमकां केल्लो आसा की हें टर्न आसा तें मातशें वायडनींग करचें आनी जी झाडां सायडी आहा ती मातशी कट करची, जेणे करून जे ॲक्सिडेंट जाता ते कमी जातले. आनी तेणें ऑलरेडी आमकां एक लॅटर करता म्हणून आसा, पूण आमी ओन अंडर हे मॅटर आमी घेतले सरपंचा मार्गदर्शना खाली आनी आमच्या आमदारा खाली की हे जे इम्पोर्टंट जे दाखयल्ले आसा की मुखार आनी ॲक्सिडेंट जावपाक जायना म्हणून, आनी हे जे कव आसा ते आनी ती सायडी तुमी पळयलें आसतले ती जी सायडी झाड आसा ती व्हडली इम्पोर्टंट झाड अशी ना, ती उडोवपाक जाता आनी एक वायंडींग करपाचें आनी जे ॲक्सिडेंट कमी जावपाचें हे आमचो हेतू आसतलो. आनी जे हेणें सांगलां, जे आमचे पी आयन सांगलां, ते कांय इन्स्ट्रक्शनां हांव पंचायती आमच्या सरपंचा तशें आमदाराक कन्वे करतलो आनी तेंच्या मार्गदर्शना खाली हें काम अवश्य आमी थोडे दीस भितर करून घेतात. हांव पळयता हे न्यूली रोड आसलो आनी आमदार गणेश गांवकारान तुगे उद्घाटन जाल्लें, जेन्ना हेजे पयली स्टार्टींग येतले तेन्ना कव तांकां दिश्टी पडनासलें काय कितें ना, तेन्ना कितें जाता कॉन्ट्रेक्टर कितें जाता ताका एक सर्टन प्लॅन मेळटा रस्त्याचो आनी त्या प्लॅना प्रमाणे तो करता आनी सहजा ह्यो गजाली खुबश्यो रस्ते जातकीर मागीर लक्षां येता, तेजे पयली लक्षां येना त्यो. आनी आतां ती नजरे आमची तेणें हाडून दिल्ली आसा, कित्याक खुबश्यो हांगसर मायनर मेजर ऍक्सिडेंट जातात आनी तेजे नंतर आमची ती एक ड्युटी आसा की ती दखल घेवपाचे आनी ते जे कितें तेंची डिफिकल्टी आसा लोकांची डिफिकल्टी सॉल्व करपाक आमचे अत्यंत इम्पोर्टंट आसा. सर, आमी सावडे मतदारसंघाच्या सावडे पंचायत आनी काले पंचायत ह्या बॉर्डरीचे आसा आनी जी अर्दो भाग आसा तो सावडे पंचायतीक पडटा आनी दुसरो जो भाग आसा तो काले पंचायतीक पडटा आनी डुकरकोण ह्या स्पॉटाचें नांव आसा. आतां आमी पळयता की जो ट्रॅफीक सॅलाचो पी आय जो आसा कुडचडे कवळेकर आनी संजय नायक जो सावडे पंचायत एक सरपंच आनी विद्यमान पंच आसा तेंच्या संयुक्त रित्या हांगा ह्या रस्त्याची पाळणी केल्ली आसा. कारण हो जो रोड आसा न्यूली रोड जो जाल्लो डुकरकोण म्हण थंय हो खंय तरी झिगझॅग टायपाचो जाल्लो आसा आनी मोठ्या प्रमाणांत ॲक्सिडेंट जे आसा ते वाडते ॲक्सिडेंट ह्या रस्त्याचेर जाल्ले कारणान आयज ही संयुक्त रित्या अशी पाळणी जाल्ली आसा. आनी कवळेकरान सांगलें आसा की जे रोडाक कव आसा जे झिगझॅग आसा ती खंय तरी सायडीची झाडांय कट करपाक आनी रोड खंय तरी करेक्ट दिशेन व्हरपाक जाय. आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान पंचाक म्हळ्यार संजय नायका हांणी सांगलें आसा की हेजेर लक्ष दिवन संजयान सांगलां की आपूण सरपंच आनी बाकीची ऑथॉरिटी जी आसा पी डब्ल्यू डी हेजे कडेन उलोवन हेजेर सविस्तर कितें आसा तें सोल्युशन काडटलें म्हण. पूण एक्झॅक्टली जर पळयत हो स्पॉट जर पळयत जाल्यार हो मृत्यूचो सापळो असो जाल्लो आसा. कारण आमी म्हणटा की आंब्या उदका वयल्यान शॉर्टकट आमी हांगा वयता काले वयता आनीक तेन्ना खंय तरी मायने वयल्यान वयचें पडटालें म्हणून हो न्यूली रोड जो आसा तो केल्लो गेल्लो आसा आनी हेतूंक इनिशिएटीव जें घेतलें तें सावडे पंचायत आनी काले पंचायतीनी आनी हितूंतल्यान हो रोड तयार जाल्लो. आयज हो रोड तयार जावन सुद्दां खंय तरी एक धोकादायक स्थिती निर्माण जाल्ली आसा. कारण कालेच्या आमी वयता आसतना दुसागरार किंवा ह्या सायडी भायर सरता आसा सावडे मतदारसंघा सावडे पंचायती भितर मोठ्या प्रमाणांत ट्युरिस्ट जे आसा ते ह्या रस्त्यान येता आनी तांकां ह्या रस्त्याचो अंदाज आसना म्हणटा एक ओवर स्पीड किंवा बाकीच्या मुखाल्यान जेन्ना गाडी येता तेन्ना झिगझॅग वळणं जी आसा ती लक्षात येयल्या कारणान हांगा मोठ्या प्रमाणांत ॲक्सिडेंट जाता आनी हांगा कोणालो मृत्यू जावपाक जायना हेजे खातीर रस्त्याची परत एकदां खंय तरी टेळणी म्हणून आमी पाहणी करून हेजे सविस्तर अशे उपाय योजना करपाचे हेवूय खंय तरी संजयान आयज सांगले आसा की आपूण हेजेर खंय तरी लक्ष घालतो आनी ह्या रस्त्याची झाडां जी आसा ती कट करपाचो प्रयत्न करतले म्हण. हितूंतल्यान खंय तरी कोणालो तरी जीव सालवार हे जातलो हे मात तितकेंच खरें आसा. इन गोवा खातीर उदय देकर सावड्डे.